भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की Psalm chapter 118 verse 6 Psalm chapter 118 verse 6 आमकां सकाळीच्या वेळा देवाची उतार म्हणटा की सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा. सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा. कसलेच भिरांत म्हाका ना. कसलेच भिरांत म्हाका आज आसचे ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. मनीस कोण कितें करूंक म्हज्यान शकता. कितें करूंक म्हाका शकता. बापूर बायन देवाची उतार म्हणटा की आज सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षान आसा. कित्याक म्हणल्यार हे उतार आमी हर एका दिसा प्रॉमिसेसा वयर आमी ध्यान दिवचें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पोटी देव काकुळदार देव दयाळ देव आमचो मोग करता. हर एक आमच्या गरजेक तो पावोन आसा. हर एक वेळा तो आमकां राखता. हर एक वेळा तो आमकां सांबाळटा. हर एक वेळा तो आमचो मोग करता. हांवें तुमकां लास्ट 2 म्हयन्या पयलीं एक टेस्टमनी सांगलें. एक भयण उतर प्रायशी 5 स्टेपांतल्यान हॉस्पिटलांत गेल्यावर सकयल पडली ती आनी उठून उबे रावली. कांय बदाक तिका जावना. कित्याक हर एका दिसा तिणें देवाचे उतर रिपीट करचे वाचचे आनी देवाच्या उतराचो नियाळ करचे. आनी जेन्ना उबे रावल्या वेळार लोक म्हणू लागली देव खरोच आसा. देवान तुका वाचयले. देवान तुका राखले. देवान तुका सांबाळले. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी हर एक वेळा प्रॉमिसेस उडास करचो. कित्याक म्हणल्यार देवाची सगत आमी दिसान दीस अनुभव करूंक जाय. देव आमच्या पक्षान आसा म्हणून आमी अनुभव करूंक जाय. जायते फावटी देव आसा म्हणून आमी जाणा. तो विश्वासी म्हणून आमी जाणा आनी हर एक वेळा आमकां राखता आनी पावता म्हणून जाणा जाल्यार इल्लेशे कश्ट दूख इरारे बेजार येयले तक्षण आमची सगळी मोत ध्यान मोन आमी गुंडोवन त्या प्रॉब्लमाचेर आमी दवरता. आज परतून म्हणटा पळया देवाची उतार Psalm 118 verse 6 सर्वेस्वर म्हज्या पक्षाक आसा. आज हे अनुभव करूंक जाय. आज तो खरोच म्हज्या पक्षाक आसा. आज कितल्या मनशांनी आमकां वायट करून चिंतला रे. कितल्या मनशांनी सकयल घालून चिंतला रे. कितल्या मनशांनी आमकां आडवट व्हरून चिंतला रे. आमच्या भुरग्यांक परतिला रे. देव आमच्या पक्षा आसा वय तर आमकां कोणाच्यानच कितें करूंक जायना. ह्या सकाळच्या वेळा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार
आमी त्या चंचल जावचे नाका आणि ते देवाक अर्घा दिवया आणि देवा वळखाय खरोच तो देव म्हणून ताका आमी स्वीकार करया. म्हज्या मोगाचेर जिणेंत हर एक कश्ट आसा, दुख आसा, पिडा आसा, प्रॉब्लेम आसा, असमाधान आसा, अस्कतकाय आसा, ह्या सगळ्यांच्या जैत वेल्लो तो आमचो सोमी आणि सडवंदा जावन आसा. त्या जेजू म्हणटा की ह्या संवसारात कश्ट दुख असमाधान तुमकां आसतले जाल्यार हांवें ह्या संवसाराचे जैत वेला, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला. जैते वो जेजू आमच्या सांगात आसता आसतना म्हज्या मोगाचेर आज आमचेर कश्टाक, प्रॉब्लेमाक, अडकळ्याक, उण्यापणा, अस्कतकायचे वर आमचे दिश्ट कांसोवची नाका. केदाळा आमी त्या वस्तू ते दिश्ट कांचयता तेन्ना आमकां भोगता निरासपण, असमाधान, कित्याक आमी एक चान्स करून दिता. त्या खातीर देवसर आयला विबाडूंक, नाश करूंक, अस्कत काडूंक जाल्यार आमी त्या जिवंत जेजूची भुरगीं जावन आसा. ताचे नदर लायिल्ली आमी जावन आसा, ताच्या आश्रयांत आसते आमी जावन आसा. तो आमकां केदीच सांडिना. एक घडीभर आमचो हात आमच्या सकाळी आमच्या काळजार दवरया विश्वासान जिणेंतल्या कश्टा वेळार म्हणून गायनाच्या पंगडा सांगाता तुम्ही जण एकले सांगाता त्या जेजूक अर्घा दिवन म्हणून ह्या वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां दुकानी सुख रस्तलो तोच सांबाळता सदां जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां त्या दुकां पुसून काडचो जेजू हर एक सकाळी आमच्या सांगत आसता दुकान तो सुख रस्ता चंचल जायनाकात कांगाळ जावचे नाकायच्या दिसा आसतलो पोत पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता म्हणटा चंचल जावचे नाकायच्या दिसा कांगाळ जावचे नाका आसतलो पोत पर्यंत हांव लागीं तुज्या प्रत्येक तरां सकाळीच्या वेळा 5 प्रॉमिसेस भक्तीपणान मागया कित्याक म्हणल्यार ह्या प्रॉमिसेस भावार्थ दवरया कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. आज कितें आमच्या जिवितांत सकाळीच्या वेळा आमच्या मोतीत रिगला की ते डिलीट करया. जावं फुडें आयच्या दिसा कितें आमच्या जिवितांत रिगोन आसा ते सगळें डिलीट करया. देव आमच्या पक्षान आसा. परतून परतून उसार देव आमच्या पक्षान आसा. देव आमच्या पक्षान आसा. कित्याक अस्कत काय इडे दिवचे नाका, असमाधान इडे दिवचे नाका, खंतीक बेजार इडे दिवचे नाका कित्याक देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. सांगाता म्हणया साम चॅप्टर 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगासान बग म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळी तुका उबारता. साम चॅप्टर 143 वर्स 9 सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरण येता. साम चॅप्टर 143 वर्स 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. साम चॅप्टर 143 वर्स 11 सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुज्या न्यायानिधीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 119 वर्स 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. म्हज्या मोगाचे अनुभव आपुरबायची 3 टेस्टिमनी आसा आयकूया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव मंगळूर तावन म्हज्या बापूची आनी पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या बापूची गाडी थोड्या कारणां निमती सीज जाल्ली आनी ताच्या वयर फोटकिरे आरोप मांडून केस केल्ली आनी म्हजो बापूय पुलीस कस्टडींत आशिल्लो. आयताराचो दीस जाल्ल्यान बेल मेळचें असाध्य जाल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आनी तांणी आमकां मागता म्हूण भासायलें आनी त्याच दिसा म्हजो बापू बेल मेळोन घरा फाटीं आयलो आनी आमी कंटिन्युअस ह्या मागण्यान भाग घेवनूच आशिल्ल्या आनी मनशाक तें असाध्य तरी देवाक न्हय देवाक संगती साध्य म्हणल्या बरी
एकाच म्हयन्या भितर ताची गाडी ताच्या हाताक कितेंच पेनाल्टी भरूंक मेळनासतना पाटी मेळ्ळ्या आनी ताची केसी सॉल्व जाल्या. इतलें व्हडा जाप केल्ल्या जेजूक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या पप्पाक कंटिन्युअस 15 दिसां तावन पोटांत कठीण दूख आशिल्ली. वखद काण गेल्यारी ती कांयच उणें जावन नातली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हें आमी कंटिन्युअस रिपीट करून ह्या वागण्यान ती वांटो घेवन आशिल्ल्या. आनी आतां पप्पाची दूख कंप्लीट गूण जाल्या. ह्यो दोनीय जापां आमच्या कुटुंबांत घडिल्ल्याक आमी धन्य देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. आनी तशेंच आमच्या पसोत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी बांगड्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मुखल्या मिसावान तुमकां सर्व बरें मागता. तशेंच तुमच्या सांगाता वावर दिवच्या सर्व याजकांच्या मुखल्या मिसां वावरा पासोती आमी मागता. अर्गां जेजू तुका, होगळाप जेजू तुका. Alleluia, Alleluia. Praise the Lord. I'm testifying on behalf of my mother, Ms. Jane Sequeira from Mumbai. My mother is a brain stroke and a dementia patient. She was suffering from chronic constipation. In spite of going to the hospital for enema and taking Ayurvedic medicines, there was no relief absolutely. So I just messaged Brother Prakash and asked him to pray for her. He gave me the Bible verse, Jeremiah 17:14. I told my mother to repeat it, and even I was continuously repeating it. And God did a mighty miracle in her life. She is completely healed now. Now it's nearly 3 weeks that she has not taken any medicines. In spite of that, she can pass her stools normally. I praise and thank God for this mighty miracle. Thank you, Jesus. And I even thank Brother Prakash and his team for their continuous prayer support and their guidance. Thank you, Jesus. I praise you, I adore you. I glorify your name for this mighty healing. Thank you, Jesus. हांव स्वीटन मरीना मंगळूर तावन उलयतां. आमच्या ऑफिसांत थोडे टॅक्निकल इश्यूज आसले वरवीं फाटल्या 4-5 म्हयन्यां तावन आमकां सांबाळ जावन नासलो. आनी थोडे दिसां पयलें आमकां कळून आयलें की आनीकय 2 म्हयने आमकां सांबाळ जायना म्हण. ह्या वेळार हांव आनी आमची स्टाफां सगळीं टेन्शनाक पडल्या. जायत्या जाणांनी रीण काडलें सयत. आनी त्या वेळार हांवें निरंतर विनवणेच्या मागण्यांत एक पिटिशन धाडलें आनी हांवें मागूंक सुरू केलें. आनी कालच्या दिसा आमचे हर एकल्याची सॅलरी आमच्या हाताक मेळ्ळी. म्हजे मागणें आयकल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीसस. म्हजें मागणें आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश तुमच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे खातीर मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेरू आयच्या सकाळच्या वेळार मोठो नियाळ आमी करया. भावार्था विशान बरवेशा विशान जायते फावटी आमी चिंता आमकां कोणी सकयल घालतात. जावं फुरो आमकां कोणी कोर्टान केस घालून उबे करयतात. कोणी आमचे नांव पाड करतात. कोणी आमकां निंदा करतात. कोणी आमकां वायट करतात. कोणी आमचे विरुद्ध मांडणी मांडटात. हे सगळ्या विशांत आमी जायते फावटी खंतीन आसता. जायते फावटी म्हणटा ब्रदर ताणें अशें केलें, हाणें अशें केलें, म्हज्या घोवानच अशें केलें, म्हज्या पुतान आनी सुनेन अशें केलें, म्हज्या जावेन आनी धुवेन अशें केलें, म्हज्या बायलेन अशें केलें. जायतीं आमची सवालां आसात. म्हज्या मोगाचें न्हू ही सवालां आमच्या जिवितां हर एक दीस येवची सहज जावन आसा. ही सवालां आमच्या भितर रिगान अशें आज देवाचे उद्दार कितें म्हणटाय पळया. हांगा एक बरी आपुरबायेची गणीत आसा. तुमी गेल्यार कळटा की हांगा डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42, 43, 44 म्हणना हांगा वसला बऱ्या आपुरबायेन कळटा की पळया. तेन्ना सुसानान वडल्यान बोब मारून म्हणले. तेन्ना सुसानान वडल्यान बोब मान म्हणलें ससनाच्या देवा. कित्याक म्हणल्यार सुसान एक देवबिरांतीची मनीस आसली आनी तिका वायट करचें म्हणना तिच्या घोवा संगात काम करतल्या 2 जाणांनी जेन्ना ती एकसुरी सुवातेर न्हांवूंक आसतना त्या वेळा तिच्या त्या सुवातेर गेली आनी तिका वायट करचें म्हळ्यार तिका पाड करचें म्हळ्यार इराद्यान ती त्या सुवातेर पावली. सुजाना म्हणटा हांव देवाच्या नदरे मुखार पाता करिना. पळया देवाच्या नदरे मुखार हांव पाता करिना. कित्याक हांव वेदो मनशां बरें जिवीत जिवन आयला. त्या देवा मुखार खालतेपणे हांव जियेला, पवित्रपणान जियेला.
आज त्या देवा मुखार पाताक करिना. ती म्हणटात की पाताक करिना जाल्यार तुझ्या घोवाला आमी सांगता की तिणेच आमकां आपयले आनी तिच्या वट्टू आनी कोणी असले नाका जाल्ले फोट पिर्याद मानचे ती आसली. ती म्हणटा की एक सायडीर हांच्या हाताक पडला देवा मुखार हांव पाता करता. जर हांव पाता करिना आज हांगाच्या विधी नियमा प्रकार म्हाका मरणाची शिक्षा मेळटा. ती म्हणटा की हांव म्हज्या देवा मुखार मरोंक तयार आसा जाल्यार तुमच्या हातान पडून हांव पाता करिना. पळया म्हज्या मग कितले आपुरबायचे जेन्ना जुजे म्हणटा सेम हांगाय पळया सुजान्ना आपुरबायन म्हणटा जायते आमी कॉम्प्रोमायज करता ना फोर्थ साक्षीशान ना आमच्या इश्टांक आमी जायते फोर्थ साक्षी सांगात दिता. हांगा पळय सुजान्ना आपुरबायन म्हणटा की हांव ह्या मनशाच्या हातान सांपोवन पडची ना आनी म्हाका सांपडयल्यार व्हडना अपराध मांडल्यार व्हडना मरणाची शिक्षा रायतोन म्हाका मेळल्यार व्हडना जाल्यार देवाच्या दृश्टी म्हाका दोळ्या मुखार हांव पाता करचीच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे जाले. ह्या लोकांनी नांव पाड केले दोगांचे नांव पाड केले अशी एक जमत आपयली की सगळे सुजान्नाचेर अपराध मांडलो आनी सुजान्ना मनशाच्या हाताक सांपडली. सुजान्ना मनशाच्या हातान सांपडली. मरणाची शिक्षा तिका फावो जाली. फाल्याण्या दिसा मरणाच्या त्या सुवातेर तिका जिविशीमारच्या सुवातेक सगळे लोक पुरुषावर वेता आसतना अपराधी म्हणली सुजान्ना त्या सुवातेर आसली. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू सुजान्ना त्या वेळार एकच आवाज उखलता तो जावन आसा हो डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42, 43, 44 परतून वाचया. तेन्ना सुजानान वडल्यान बोब मारून सुजानान वडल्यान बोब मारली. पळया ससनाच्या देवा सगळे गुट तू जाणाय हांव पातकी की हांवें तांचे प्रद्वार केला की नाका जाले करणे आदारला म्हणटा आज फोर्ट पिर्याद मांडला हे केला की नागी सगळे तू जाणाय तू सासनाचो देव. त्या खातीर देवाची उतार म्हणटा जण एकल्याचेर ताचे दोळे लायलेले आसात ताच्या दृश्टी मुखार आमी कितें करता सगळे तो जाणा. मनशा लेगीत हायड करियेत मनशा लेगीत लिपोयत सगळे करियेत ताच्या दोळ्या मुखार कितेंच लिपोंक जायना. हांगा सुजान्ना म्हणटा सासनाच्या देवा सासनात हांव तूं एकलो जावन आसाय. तूं एकलोच विश्वासी. तुज्या भुरग्यांक पडोवंक दिनाय तुज्या भुरग्यांक बुडोवंक दिनाय तुज्या भुरग्यांक आज राखोन आसाय. आज तूं सासनाचो देव जावन आसाय. आज ह्या सुवातेर तूं पळोवन आसाय मुखार. आणि सगळे वस्तू घडच्या आधी हो संसार घडच्या आदीस तू त्यो वळखताय तूं त्यो बऱ्या रितीन वळखताय. म्हज्या मतीन कितें आसा तूं वळखताय. ह्या दोग जाणांनी कितें फोट पिर्याद मांडला म्हजेर तेय तूं वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फोटकेरी साक्ष दिल्या म्हण तू जाणाय तू बऱ्या रितीन जाणाय. सुम्या हांवें सांगची गरज आसना तूं जाणाय. ताणी म्हजेर आरोप घालून सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना तरी हांवें आतां मरूंक जाय गी. ओके सर्वेस्परान तिची बोब आयकली तितलेच म्हणलें तिणें आनी कांयच म्हणूंक ना तरी हांवें मरूंक जाय गी. एजेकियस म्हणटा की हांवें बरें केलां तर हांव वेगी मरता म्हण तुवें म्हाका संदेश धाडले हांवें मरूंक जाय गी. हांगा इतले सुजान्ना म्हणटा तक्षण पळया आनी तिका जीवशी मरूंक व्हरतले तेन्नाच देवान दानियल नावाच्या एका तरणाट्या थंय आसल्या तो पवित्र आत्मो जागयलो एक तरणाटो दानियल हांगा न्याय करून दिता. तेन्ना कोणे पिर्याद मांडली तांकां मरणाची शिक्षा फावो जाता आनी सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार सुजान्ना एक ग्रेट स्त्री जावन बदलता. हालेलुया. त्या खातीर साम 118 वर्स 6 म्हणटा गे सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. सुजान्ना म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. कसलेच बिरान म्हाका ना कित्याक ताणें न्याय नीतीचो देव तो जावन आसा. मुखार मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. ह्या दोगा जाणांनी सांगलें की सगळ्या लोकांक म्हाका नांव पाड केलें तांणी मरणाची शिक्षा म्हण सगळे लोक जमो जालो. सुजान्ना मरणाची शिक्षा मेळोंक ना कित्याक मनीस कितें करूंक शकता. मनशाच्या काळजांतले येवजण्यो मनशाच्या मुद्देले चिन्ह सगळे देव जाणा. त्या खातीर म्हणचे
आम्ही त्या देवा पातया देवाचेर विश्वास दवरया, कष्टाचेर नाही, येवच्या अपराधाचेर नाही, अपवादाचेर नाही, देवाचेर. जावं फुरो कितली घडीत आमच्या जिवितान आसा, आमचे नांव पाडकन आमकां विंगड केला, द्वेषीत केला, नाका जाल्ले मांडणी केला, आमचेर अपराध मांडला, कितें पुरो आमच्या जिवितान आज घडोवन आसा, कितले घाय आमच्या काळजान आसा, आमची मोत डिस्टर्ब जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर आनी तूं हर एकांती तुमी त्या जेजूचे दिश्ट घाला. हांगा बापूर बायन म्हणटा की मनीस म्हाका कितें करूं शकता, सुजानाक मनशान कांयच करूंक जावना, थंय तावन देवान तिका बचाव केले. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी म्हज्या मोगाचेर मनशा रुपा हर एक घडी सकयल पडटे आसता. अस्क जाता केदाळा त्या वस्तू पळयल्या वेळार मात्र तिणें नांव पाड केलें की वय गी थंय ध्यान दिल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर आमी क्विकली सकयल पडटा. आमी सणसडया थंय नाका आमचें काम न्हय ते, आनी देवाच्या राजाचें न्हय ते. नांव पाड करचे, खबरो सांगचे, हेरां सकयल घालचे, हेरांची निंदा करचे, हेरां वायट करचे, हेरां आडपाय दिवचे, हे पुरो देवाच्या राजाचे न्ही, हे पुरो देवसराच्या राजाचे. आमी ओळखोंक जाय कोणाच्या राजाचे आज म्हज्या जिवितान काम करूं येता गे म्हूण. देवाच्या राजाचे भाग्यवनपण, पवित्रपण, विश्वासपण हे सगळे देवाच्या राजाचे. त्या खातीर आमी देवाच्या राजाचेर आज जियोवया, ताचेर दिश्ट कांचोवया, ताचेर एक जावन रावया. पळया म्हज्या मोगाचेर तुमी खंडीत जावन सकयल पडची ना. कितली टेस्टिमनी लोकांनी शेअर केल्या हांव आयकोन आसा. ब्रदर देव आमच्या संगत आसता हांवें अनुभव केलो. कित्याक त्या खातीर प्रॉमिस जेन्ना तूं प्रॉमिस नियाळ करताय तेन्ना तूं देवा लागीं रावताय. देवा लागीं रावलो व्यक्ती पाता करूंक जायना, पातका लागीं वचना तो. कित्याक देवच म्हजो सुमी, देवच म्हजो सरवंद. पळया म्हज्या मोगाचेर दावीद प्रवादी म्हज्या मोगाचेर एक पटी तो पातकान पडलो, मागीर हर एक घडी म्हणटा देवा तुज्या आंगणांत रावचे, तुज्या सांगात जिवचे, तुज्या मुखामळ पळोवचे. कितें वर्ते आमच्या भाग जावन आसा. कशें वर्णन करता पळय किर्तनान, पळया कशें वर्णन करता दावीद, कशें वर्णन करता. तशेंच म्हज्या मोगाचेर एक पटी देवाच्या मोगा लागीं आमी गेल्ले वयस जाल्यार आज पळय तुमी कितल्या बडी सकाळी मागणें आयकतात, दनपारां मागण्यांत लायव्हार बसतात, परतून 7 ते 8 बसतात, मागीर परतून नायट प्रेयर कितले 4 पटी मागणें आयकतात. जितले तरणाटे युथान जॉयन जावन तांतू मागणें आयकतात, मागीर परतून ह्या मागण्यांत जॉयन जातात. कित्याक देवाच्या मोगाचो अनुभव, ताचे तितलो गूण आनी ताचे तो गोड रुचीक मोग म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसाराचो न्हय. दिसान दीस ताच्या मोगाक साख्या, ताच्या मोगाचो अनुभव करया, ताच्या लागीं आमी रावया. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. प्रत्येक तरान मागया वेळा खंयचेय कश्ट येवं दी, चंचल जावं दी, अस्कस जावं दी, आमी भियान आसतना कंगाल जायनासतना त्या जेजूचे दिश्ट कांचोचे भुरगीं आमी सदांच जावया. म्हज्या मोगाचेर मागया वेळा आमी सगळे मागया. आमचो खंत हुस्को सगळो जेजूच्या हातांत समर्पया. आमच्या उण्यापण जेजूच्या मुखार उबारया. जेजू हांव ह्या कश्टा वळखना, अस्कत वळखना, पाता सगळ्या वळखना, तूं वळखना. जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका बोल, तुज्या लागीं रावो, दास म्हाका करपा बोळ सकत लाभय, तुज्या ते एक जावं म्हाका सकत लाभय. जेजू तूं विश्वासी, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो भरोसो, तूंच म्हजो आधार, तूंच म्हजो जीवदातार, तूंच म्हजो सोडवंदार, तूंच म्हजो आल्फा, तूंच म्हजो ओमेगा, तूंच म्हजो आरंभ, तूंच म्हजो अंत्य. संवसाराच्या पोंद संवसार सत्ता पर्यंत हांव त्या सांगात आसा म्हणलो तरी ना तरी हांव चंचल जावचो ना. चंचल जाय नाका, कंगाल जाय नाका. आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर परत आमी 7 दीस आराधनांत ह्या दिसांनी आमी नियाळ करनासा. जेरिको प्रेयरांनी प्रत्येक तरा म्हज्या वापारी विशांत दायकान दनपाराच्या वेळार जाता तितली भावणी भाग घेया. दनपारास म्हज्या पळोवंक जायना, मागीर म्हणी जॉयन जाया, जाता तितले पण जॉयन जाय तुमी. तशेंच ही लिंक एकामेकाक दिया आनी जाता तितले पण सबस्क्रायब करा. आमचे व्हिडिओ पयले तुमकां मेळटा. तशेंच म्हज्या मागा हे जमती खातीर हर एक दीस देवाचो उतराचो नियाळ करया. ताच्या मोगा लागीं रावा, ताच्या मोगात एक जावन रावा.
संवसाराचे कश्ट तुमकां कांयच नाही म्हूण भोगतले. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी सोम्या ते हर एक दीस खुशाल पावूंक जाय, एन्जॉय करूंक जाय. जण एकल्यांक आशिर्वादचो दीस तसो जेजू तुमकां फावो करूं दी. आमेन.